आणि बाजील वर्तो 7 म्हणटा जर आम्ही समुदायात ना तर आम्ही कोणाचे पाय धुवचे, कोणाची सेवा करची, कोणाची साखरी करची. देखून मोगाळ भावां आनी भयणीनो, क्रिस्त हाजीर आसा समुदायात. जेजू जिवंत जाला म्हणल्यार आनी एक साक्ष 250 वर्सां आदी स्थापन जाल्ली तुमची फिरगस. ही स्थापन जाल्ली फिरगस म्हजे खातीर न्हय, पण कित्याक प्रजाऱ्या खातीर न्हय, एका कारणा खातीर, भावार्था खातीर. आनी तो भावार्थ जेजू जिवंत जाला म्हणलो तो भावार्थ. देखून ही फिरगस तुमच्या भावार्थ आनी तुमचो भावार्थ आनी बरोबरचो जेजू जिवंत जाला म्हणल्यार एक व्हडली साक्ष. मोगाळ भावां आनी भयणीनो, हें सत भुरग्यांनी वडिलांनी तांच्या वडिलांक पळोवंक शिकूंक जाय. आनी भुरग्यांनो, तुमच्या वडिलांक तुमी पळया, वडिलांनो तुमच्या वडिलांचो उडास काडा. कितल्याही पाय वाटेन ते येतले, गाद्यान बसून तोटांनी काम करून काही तराच्या मिसाक येतले. भावार्थ तांणी सांबाळला, कारण इतलेंच जेजू जिवंत जाला. दुसरो विशय आमकां ना, दुसरो बरोवसो आमकां ना. फकत एकच भावार्थ, तोच जावन आसा आमचो क्रिस्त जिवंत जाला. हो उगडास आमी काडटा आज न्हय, हरी एका दिसा, हरी एका सकाळी, हरी एका दनपारां, हरी एका सांजेर, हरी एका संभ्रमा वेळार आमी हो उगडास काडटा आनी म्हणटा जेजू जिवंत जाला. हे सत आमकां शिकयला, आमी शिकयतल्या आनी आमची भुरगीं मुखार व्हरतलीं, हें आमी रावयतल्या. 250 वर्सांची आज ही आयची फिरगस 500 वर्सांनी ताचे वरवीं 60 वर्सां ती बाळगतली, बाळगतली. कित्याक हो जावन आसा आमचो भावार्थ. ही आमची फिरगस न्हय मोगाळ भावां आनी भयणीनो, ही विगाराची फिरगस न्हय, ही क्रिस्ताची फिरगस, ही जिवंत जेजूची फिरगस. जिवंत जेजू हांगासर आसा, तो खरोच हजर आसा. आमकां दोळ्यांक दिसना, आपणूक मेळना जाल्यारय आमच्या भावार्थाच्या दिश्टीन आमी सांगूंक जाय जेजू जिवंत जाला, जेजू आमचे मदें आसा. आनी मोगाळ भावां आनी भयणीनो, ही पास्काची वात परसळटा. थंयसर 5 गायाचे गुट्ट आसात. हो भावार्थ जळा जैतर ते 5 गाय विविध नमुन्यांनी आमच्या जिवितांनी आसूंक जाय. जावं पुरो कुस्मांतले कश्ट, जावं पुरो हे खंयचे त्रास आमकां आसूंक जाय, तवळ मात्र आमचे जिवीत परसळटले. आनी आज थोड्याच वेळांनी परत एक फावटी आमी आमच्या हातांत त्यो वाती जळोवन भावार्थाची उसाणी परत आमी करनासतना एक उडास दवरया. आमचो भावार्थ परत जिवो जावं दी, आमचो भावार्थ आमच्या भुरग्यांकय वाळोवन दी आनी तो मुखार आनी मुखार आनी मुखार वचूंक दी. आमी ह्या संवसारांत कितलीं वर्सां वाचता आमकां कळना जाल्यारय आमी जियेल्यारय आमी मेल्यारय आमी क्रिस्ताचीच जावन उरतल्या. खंयचो वेळ येवं दी, खंयची वेळ घडी ती जावं दी, कित्याक आमचो जेजू जिवंत जाला. आमकां तो सोडिसोना, आमकां जिवंत करतलो आनी एक दीस ताच्या सांगाता ससनाच्या सुखांत तो आमकां आपोवन व्हरतलो. हो जावन आसा आमचो भावार्थ. ह्या भावार्थान आमी जियेवया आनी हेरांक जिवीत जिवंक शिकया. आमची सेवा, आमचो मोग, आमचो त्याग मुखार वचूं दी आनी फिरगस कोणाक बांदून हाडया. जिवंत जेजूक साक्ष जावया. आमेन.